Therefore, do not be anxious, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For the Gentiles seek after all these things, and your heavenly Father knows that you need them all. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you. Praise God. Devak Argani, Devak Muhima. And wonderful. Thank you, sister, very much. आणि आजच्या सकाळी आमी पळयतले मोगाच्या बाब म्हणटा वंडरफूल मॅसेज जावन आसा जेजू कितें सांगूंक कोत्तालो तो आयज आमी पळोवया आनी हांव मागतां निमाण्या दिसांनी मोगाच्या बाब म्हणदो तुमी कोणाचेच आयकूं नाका कित्याक जेजून सांगून दवरलेलें आसा एंड ऑफ द टायमार म्हज्या नांवान साबार जाण येतले आनी साबार जाणांक फटयतले म्हणून आयज आमी पळयतले मोगाच्या बाब म्हणदो पार्ट 1 धाकटीच केलेली आसा चोर हांव ब्रेक करतलो ही सगळी एक आनी एक किंगडम दुसरे पार्ट सांगतलो रायचियसनेस दुसरे पार्ट सांगतलो आनी एड म्हणटा तें कितें जेजू कित्याक जेजू म्हणटा पयलें सर्गीचें रास सोद आनी उपरांत आनी ताची रायचियसनेस आनी उपरांत तुका हांव प्रोवायड करतलो एड करतलो हें आमी दुसरे पार्ट शिकतले आनी मोगाच्या बाबा ही वर्स जावन आसा बायबलाची सभा लोकांनी प्रिचरांनी वा लोकांनी आत्ती आसा ती पोत्ती करून लोकांक इंटरप्रेट केलेली आसा आनी हें केन्ना घडटा ज्या मनशाक आत्मो ना तो देवाचें उतर आत्ते आसा तें पोत्तें कोत्ता म्हूण देवाचें उतर सांगता आनी पॉल आमकां सांगता मोगाचें बाब म्हणटो देवाचें उतर आमी देवाच्या आत्म्या वरवीं शिकयता म्हणलेलें आसा आनी हें मोगाचें बाब म्हणून आयच्या सकाळ पळयतलें हांव सीक द किंगडम ऑफ गॉड हो टायटल जावन आसा आनी आयच्या सकाळ पळयतलें वंडरफूल जावन आसा मॅसेज तुका आनी म्हाका एनकरेज करता तुका आनी म्हाका होप दिता तसली मॅसेज जावन आसा ही आनी आयज आमी पळयतले हो जेजू म्हणटा पळय तो हो जेजू जिवे देवाचो पूत ह्या संवसारान कित्याक येयलो पळय तो वाय दी जीसस हॅज कम ऑन अर्थ वी आर गोइंग टू सी माय फ्रेंड दिस वर्स of the Bible many preacher or many people have twisted and told people lot of different things if you come to Jesus you will get all things worldly things material things जेच्या फुड्यान येवजाल तुका सबार वस्तू मेवतले संवसारांतले हे भाशेन तांणी शिकयलेले आसा मोगाच्या बाब म्हणटा बट दॅट इज नॉट अ ट्रू जेजून पत्ते सांगलेलें आसा तुमचे कोडे संवसारान दोन नाका म्हणलेलें आसा डू नॉट ले अप युअर ट्रेजर ऑन अर्थ chapter 16 verse 19 and onward if you read जेजून खूब सांगलेलें आसा तुज्यान देवाचो आनी गिरेस्तकायेचो मोग करूंक जायना पूण जेजू हिंगा कितें सांगतालो आयज आमी पळयतले मोगाच्या बाब म्हणटो जेजू हिंगा कितें सांगतालो पळय तो आनी वंडरफूल मॅसेज आयच्या साक आमी मागुया देवा आमच्या दोळे उक्ते कर बिफोर वी स्टडी लेट अस कम टू प्रे द लॉर्ड ओपन आवर आयज आमेन आनी हे वेळार मोगाच्या बाबा आमी पळयतले हांव सर्गीचें राज सोद म्हणलेलें आसा पयलें हाचेर वयर आमी पळयतले आयच्या दिसाक आनी आयच्या दिसाक आमी पळयतले सीख म्हणटा पळय तेंच उतर आनी किंगडम म्हणटा तें उतर दुसरे फावटी आमी पळयतले हांव ही धाकटीच वर्स कितलो डीप तेका मिनींग आसा आयज आमी पळयतले हांव आनी आमी पळयता एकल्या मनशान सांगून धरलेलें आसा मोगाच्या बाब म्हणदो इफ मनी एंड मॅटेरियल थिंग्स मेक यू बिलीव यू आर बेटर देन अदर्स You are poorest person on earth. तो सांगता मुगाचे बाब म्हणदो तुका दिसता गडे संवसारले दुडू मॅटेरियल थिंग्स तुका बेटर करता म्हण संवसारांच्या लोकांच्या उन जाल्यार हें तूं रॉंग जावन आसा तूं पुअरस्ट पर्सन जावन आसा ह्या संवसारान तुका हें सगळें आसनूय आनी तेका लागून मोगाचे बाब म्हणदो ओल्ड टेस्टमेंट पासून वचतले आमी आमकां मेवतले आनी तेच्यानी पयलीं आमी पळयतले एक घडणी इस्रायलच्या लोकांच्या मदीं घडलेली आसा पळय ती कितें घडलें जेन्ना देवान ताका भायर काडून हाडली इजिप्तांतली सगळे सायन दाखोवन गॉड हॅव शो सायन्स एंड वंडर इन इजिप्ट एंड ब्रॉट द पीपल आउट ऑफ इजिप्ट एंड गॉड इवन ओपन द रेड सी माय फ्रेंड एंड व्हॉट हॅपन देयर मायंड सेट ऑन अर्थली थिंग्स ताची मायंड कित्याचेर आसली संवसाराच्या वस्तूंचेर नो देवाचेर देव तेका केन्ना जाय आसलो जेन्ना तेका भूक लागता ताण लागता तेन्नाच तेका देव जाय आसलो पूण तेचे काळजान देवाक ओबे करता तसलें ओबिडियन्स नासलें मोगाचें बाब म्हणटो दे डोंट हॅव ओबिडियन्स दे वॉन्ट गॉड ओन्ली फॉर देयर ओन प्लेजर
देवाक तेणी कितें केलो आसलो कितें केलो आसलो एक स्लेव कसो आमी पळयता हांव केन्ना स्लेव आसता रांदून जेवण दिता ते भाशेन तेणी तांची मोत आसली मोगाच्या बाबंडू पूण ताका खबर ना गॉड कोण तो ताका खबर ना देव कोण तो आनी देवान ताका इज्रायलाक पोरचेक विल्डनान आसले हाडले ताका शिकोवपाक who I am the God, Jehovah God, Almighty God, who provide everything. I am the one who made the heaven and earth. आणि म्हज्या भायर दुसरो देव ना हांव एकलोच तो देव आनी हें सगळें करून पासून मोगाचें बाबंडू लिसन कितें घडलें तें चॅप्टर 11 बुक ऑफ नंबर्स तुमचे कडेन बायबल आसा जाल्यार तुमी मार्क करा बरोवन दवरा chapter 11 and the mixed multitude there was among fell lasting and children of Israel wept again and ती रडोंक लागली खूंय आतां विल्डनसान आनी कितें सांगता आमी इजिप्ताक खाली तेन्ना मांस खाताले नुस्तें खाताले कुकुंबर खाताले गार्लीक खाताले वॉटरमेलन खाताले ओनियन खाताले आनी हिंगा देवा तुवें आमकां कितें काडलेलें आसा विल्डनसान देवा कांयच ना हिंगा आमी आदी खाले ते बरे आसले we are better my friend we are better oh God in Egypt we are eating meat fish doesn't matter what it is and तुवें आमकां हिंगा कित्याक काडल्या वो 6 कितें म्हणटा our soul is dry away आमचो सोल भितर मोत्ता देवा there is nothing at all हिंगा कांयच ना मोगाच्या बाबन पळयलां देवान ताका मोगान हाडलेली आनी देव जाण आसलो हांव ताचो प्रोवायडर म्हणून बायबल सांगता देव ताका 40 वर्सां मोगाच्या बाबून कितली 40 वर्सां ताका प्रोवायड करतालो उंडे मांस उदक तुवें पळयलां मोगाच्या बाबून 40 वर्सां कितलें जेवण जाय तें कितलें उदक जाय तें आनी बायबल सांगता तांचे आणू पासून झरोवन आसलें म्हणटा 40 वर्सां आमी 40 वर्सांनी कितलीं ड्रेसां चेंज करतले कितले मोचे चेंज करतले बट nothing happened to them God protecting them in the wilderness 40 years and still तांचे काळीज कसले असले मोगाच्या बाबून देवाक कितें म्हणटा ती देवा तुवें आमकां हिंगा कित्याक काडल्या हिंगा कितेंच ना हालीं तूं माना दिता उंडो आमकां स्वर्गा सोटया आमी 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 बेजार जाले उंडो हावन कसले असले काळी तेजे कसले असले हालीं जेवणाचेर आनी हावणाचेर आनी संवसाराच्या वस्तूचेर न देवाचेर देवाचो मोग तांचे काळजां नासलो मोगाच्या बाबंडू देव तांच्या जिवितांत नंबर 1 नासलो आनी तेका लागून हांव पळयता सलमान हें सगलें पयलें मोगाच्या बाबंड त्या संवसारांतलें आनी सलमान हांव पळयता कितें म्हणलां तेणें तो कितें म्हणटा सलमान चॅप्टर बुक ऑफ एक्लिसिया चॅप्टर 2 आनी वर्स आमी पळयत जाल्यार 11 सलमान कितें म्हणटा सलमान मोगाच्या बाबून सगळें केलें आनी तो म्हणटा एंड ऑफ द डे देन आय लूक ऑल द वर्क्स दॅट माय हँड हॅड ब्रॉट and the labor that I labored to do and behold all is vanity and vexation of spirit and there was no profit under the sun Solomon म्हणटा सगळें पळयलें मॅटेरियल थिंग्स पूण कितें सगळें एम्प्टी जावन आसा लागून आमी पळयता मोगाच्या बाबंडो जेजू सांगता therefore no thought चिंती नाका saying what shall we eat आमी कितें खातले आमी पळयता इस्रायलाचो लोक कितें म्हणटालो देवा तुवें आमकां हिंगा कित्याक काडलें why you brought over here Lord आमी आदी आसले ते बरे आसले तुवें आमकां हिंगा कित्याक काडलें why you brought over here there is nothing only you gave us this manna this bread little bread आनी तेका लागून जेजू सांगता मोगाच्या बाबंडू जेजूय मोगाच्या बाबंडो तेंच उलयता लोक चिंतालो when the Messiah come लोकांच्या मोतीन अशें आसलें मोगाच्या बाबंडो when the Messiah come जेन्ना जेजू येतलो मिसाय येतलो he will bring prosperity blessing health and wealth ह्या संवसारान जेवन येतलो ते रावताले कसलो जेजूक जो सलमाचे भाशेन कॉन्कर करतलो तसलो वर्ल्ड जो वेल्थ आनी हेल्थ आनी सगळें दितलो तसलो ते जेजू रावताले पूण जेजू येयला तेन्ना ते भाशेन येवना तेणी मोतीन चिंतलें मोगाच्या बाबा आमी रावता तो जेजू न्हू
आनी ताका लागून जेजू ताका रिब्यूक कोत्ता, करेक्ट कोत्ता. हांव तुमकां ह्या संवसारांत येयलां अर्थली ब्लेसिंग दिवपाक न्हय, पूण हेवनली ब्लेसिंग तुमकां दिवपाक येयलां. तें जावन आसा गरजेचें तुमच्या जिवितांत. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा, फाल्यांचें तुमी कित्याक चिंता? What shall we eat? What shall we drink? And just like Israel people complain against God, grumbling against God, why you have brought over here? कित्याक तुम्ही आमकां हाडले? विडलें आसा आनी कांय ना हिंगा. आनी जेजू म्हणटा, तुमी कित्याक चिंता ते भाशेन? कितें खातले, कितें जेयतले, कितें न्हसतले? आनी हें सगळें कोण सोदता म्हणटा जेजू? कोण? बिलीवर? देवाक वखता तो? ना. जेजू सांगता, मोगाच्या बाबा, हे संवसारले वस्तू सोदता तो कोण जावन आसा? आफ्टर ऑल दीस थिंग डू कोण? जेंटायल सीक्स. ऑन बाड ती सोदता हे संवसाराची वस्तू. तुमकां खबर आसा मोगाच्या बाबा म्हणतो, आय तूं ऑन बाड त्या कोण कितेंय विचार. तुवें कितले दुडो आसा, कितले तुवें जागे जेवन दवरलेले आसा, कितलीं घरां आसा, हें तुका रोखडेंच सांगतलो तो. पूण ताका सर्गीची खबर विचार. इफ यू आस्क द हेवनली थिंग, तेजें तोंड मोने. ही कुड नॉट स्पीक माय फ्रेंड. कित्याक ताका खबर ना सर्गीची वस्तू आनी स्वर्गार कितें जाय पळय तें. ताका खबर ना आपणें कितें पासून करून दवरलां त्या स्वर्गार, आनी सर्गीच्या राज्यान आपूण भितर सरला आनी सर्गीच्या राज्या पासून हांवें कितें करूंक जाय हें ताका कांय खबर ना. पूण ह्या संवसाराचें तें कोण विचार, तो तुका सगळें सांगतलो. ही वील टेल यू एवरीथींग माय फ्रेंड. आनी जेजू म्हणटा, हे संवसाराचे वस्तू सोदता तो कोण जावन आसा? मॅटेरियल थिंग्स सोदता तो कोण जावन आसा? जेंटायल. दॅट्स मीन ऑन बार्ड ती पेगन. दे आर सिकींग. जेजू कितें म्हणटा उपरांत? फॉर योर फादर. दॅट्स मीन एवरी बिलीवर हॅव अ फादर. दे नो एकान एक भावार्थ्याक खरो बापूय आसा आनी तो जावन आसा देव. पर्सनल रिलेशनशीप जेजून करून दिलेलें आसा. जेजू कितें म्हणटा? तुजो बापूय जाणा तुका कितें नीड जालेली, कितें नीड आसा पळय ती. योर फादर नो वॉट यू वॉन्ट. तुमी अशी कित्याक चिंता? हाल्यार कितें जातलें तें, कितें म्हाका मेवतलें तें? जेजू म्हणटा, ही वॉरी कोण नाका. कित्याक ही बापाक खबर आसा तुका कितें दिवपाक जाय तें हाल्या आनी परवां. पूण मोगाच्या बाबून जेजू सांगता, हाल्यांचें आनी परवांचें आनी येरवांचें आनी 2 वर्सांचें आनी 3 वर्सांचें हें सोदता ते सगळे लोक कोण जावन आसा? जेंटायल, अनबिलीवर, हे संवसाराचें सोदता. आनी ताका लागून मोगाच्या बाब म्हणू आमी पळयता केदो हांवें आजलेली सलमान मोगाच्या बाब म्हणटा सगळें पळयलें ताच्या जिवितान ह्या संवसारांतलें. यू रीड द होल चॅप्टर बुक ऑफ Ecclesiastes chapter 2. आख्खो तुमी आज जाल्यार सलमान एंड ऑफ द डे कितें म्हणटा? आय लूक ऑल द वर्क्स ऑफ माय हँड्स. हांवें सगळें संवसारान केलां तें हांवें पळयलें, चिंतलें, नियाल्लें. आय मेडिटेड अपॉन which I brought or wrought, and the labor that I have labored do, and behold, all was कितें? Vanity and vexation of spirit, and was no profit under the sun. सलमान हें सगळें पळयलें मुगाच्या बाबून. ताका लागून जेजून सांगलेलें आसा ते वस्तरेक कितें सांगलेलें आसा? हें तूं उदक पियो जाल्यार तुका पोत्तून तान लागतली. हे संवसाराचें जिवीत तूं जियेता तुका पोत्तून तान लागतली. तूं सोऱ्याचें जिवीत जियेता तुका सोऱ्याची पोत ती तान लागतली. तूं पोजडपणाचें जिवीत जियेता तुका पोजडपणाची पोत्तून तान लागतली. जेजू म्हणटा, हें उदक पिता, वॉट एवर whosoever drink this water of this world will thirst again. पूण म्हाका तूं घे, हांव जावन आसा खरें उदक. म्हाका तुजें काळजान आपय आनी तुका केन्नाच तान लागचें ना तसलें उदक हांव, जेजू म्हणटा. आनी सलमान सगळें पळोवन तकलो मुखाचें बाब म्हणटा. आनी ही फेड अप. कित्याक सलमान जाणा आसलो एक दीस सगळ्यांचेर मरण येतलें आनी मतना सगलो लोक सगळें सणून वयता मोगाच्या बाब म्हणून. कोण चोरना? हांव आनी तूं सगळें सणून वयतले एक दीस, कितेंच आमी वचचे ना. आनी ताका लागून पळयता मोगाच्या बाब म्हणटा, सबा लोक आयज रॉंग रिजनाक लागून जेच्या फुड्यान येयलो आसा. आनी त्यावूय तेंपार जेजूच्या फुड्यान तो लोक येयलो रॉंग रिजनाक लागून. ते सोजमताले जेजू येवन आमकां गिरेस्तकाय दितलो, आमकां वेल्थ दितलो, प्रॉस्पेरिटी दितलो, असलें तो दितलो म्हूण ते सजमलेले मोगाच्या बाब म्हणटा. आनी जेजू तांकां करेक्ट कोत्ता, तुमी रॉंग रिजनाक लागून म्हज्या फुड्यान येयलेले आसा.
आनी उपरांत जेजू तांकां सांगता मोगाचे बाब म्हणदो शिडकायता कितें शिडकायता पळयलां हे सगळे वस्तू तुमी कित्याक कित्याक तुमी सोदता जे जे जेंटाल सोदता पळय ते वय तुमचो सर्गीचो बाप जाणा तुका हाल्या कितें दिवपाक जाय ते तुमी पळयलां शेवण्यांचेर सुकण्यांचेर जनावरांचेर कोण तांकां पोसता बायबल सांगता गॉड फीड देम देव तांकां पोसता मोगाचे बाब म्हणदो तुमी पळयलां केन्नाय माजरां पासून आसता ती आमी पळयता ती माजरां ती भायर वयता मोगाचे बाब म्हणदो आनी ती इवन ती टॉयलेट पासून केल्या म्हणटा ती पुरोयता तुमी पळयलां आसतलें पुरोयता म्हूण कित्याक लागून ती पुरोयता कित्याक तो लॉ जावन आसा देवाचो लॉ बूक ऑफ ड्युट्रोनॉमी सांगता मोगाचे बाब म्हणदो देवान मनशाक कमांडमेंट दिलोलो जेन्ना तुमी टॉयलेट वयता कितें कर टॉयलेट जालें म्हणटा तो पुरोया म्हणून मातयेन माजरांक पासून खबर आसा मोगाचे बाब म्हणदो देवाचो लॉ आनी तेकाच लागून मनीस आयज तितलो सकल पडलेलो आसा रॉंग रिजनाक लागून आमी जेच्या फुड्यान येयलेले आसा आनी जेजू तांकां कारेक कोत्ता मोगाचे बाब म्हणदो तुमी पळयलां जेजू म्हणटा हे सुकण्याचेर नदर मार जनावरांचेर नदर मार बाप ताका पोसता हांव पळयता कितलीं जनावरां आसा ह्या संवसारान कितलीं शेवणीं आसा कितलें निसणें आसा तांकां जेवण कितलें जाय मोगाचे बाब म्हणदो इतल्या लोकांक कोण पोसता काय बाप सर्गीचो बाप कितलीं शेवणीं आसा कितलीं जनावरां आसा एका सगल्यांक मोगाचे बाब म्हणून जेवण जाय आनी देवान तो तांकां जेवण दिवना जाल्यार कितें जातलें सगळें मरण काबार जातलें आनी जेजू म्हणटा जोरी तर तुमचो सर्गीचो बाप ह्या शेवण्यांक आनी जनावरांक तर पोसता जाल्यार तुमकां तो कितलो पोसचेना काय कित्याक तुमी ताचे पूत जावन आसा हांव पळयता आमच्या घरान कितें आसता आमच्या घरान केन्नाय सुणी आसता माजर आसता ताका आमी उरलेलें घालता उश्टें घालता वेस्ट घालता पूण बरें आमी कितें करता बरें आमच्या भुरग्यांक दिता बरें बरें जेवण बरें बरें न्हेसोक क्लोथ वी गेव आवर चिल्ड्रन चीत मोगाचे बाब म्हणटा जर तो तुजो बाप जाल्यार देव म्हणटा तुका तो कितलो बरें क्वॉलिटी दिवपाक ना बेस्ट दिवपाक ना तुका ह्या संवसारांतले पूण तुका विश्वास आसा तेजेर ट्रस्ट जाल्लो आसा तूं तेजेर फातयलो आसा तूं हो देव तुका प्रोवायड करतलो म्हूण जाल्यार जेजू म्हणटा ट्रस्ट कर आनी राव डिपेंड तेजेर हो देव तुका प्रोवायड करतलो आनी मोगाचे बाब म्हणटो हो लोक जेच्या फुड्यान रॉंग रिजनाक लागून येयलो आनी जेजू ताका करेक्ट करता जेजू म्हणटा संवसाराचें मॅटेरियल सोदनाका हाल्यांच्या पोरवां कितें जातलें ना हें तुज्या मतींतल्यान भायर काड म्हणटा जेजू हें तुका पडलें ना तुका पडलें आसा कसो तूं बापाक प्लीज करतलो आनी देव तुका प्रोवायड करतलो फाल्यांचे वस्तू फाल्यांच परवांचे वस्तू परवांच आनी मोगाचे बाब म्हणटो आमी पळयता साबार जाण आयच्या दिसाक आमी रॉंग रिजनाक लागून जेच्या फुड्यान येयलेले आसा थोडी जाणां येयलेलीं आसा मोगाचे बाब म्हणटो कित्याक लागून एंगेजमेंट सांगता ब्रदर पळय म्हजें एकलें चेडूं आसा ताका सैरीकूच जायना कितलेच न्हवरे येवन गेले ताका हुंयचोच मानना वो न्हवऱ्याक तें मानना मातशें प्रे कर आनी हांव जेच्या फुड्यान येयलां म्हाज्या चेडवाचें काजार जावं दी म्हणून कित्याक ताका न्हवरो मेळना कित्याक लागून येयलां हालीं काजराची एंगेजमेंट मेळपाक लागून देवाच्या फुड्यान येयलेलें आसा नो देवाक तें सोदपाक खरो देव ताका जाय म्हणून नो खरोच म्हाका सर्वंडार जाय म्हाका साल्वार करपाक हे भाशेन येवना मोगाच्या बाब म्हणटू कित्याक लागून तेजे चेडवाचें काजार जावना ताका सोयरी घेवना आनी ते खूंय येयना खंयच्या ब्रादराच्या फुड्यान येयला पास्टराच्या फुड्यान येयला आनी सांगता पास्टर म्हाजे पासत माग हे चेडवाक कांय सोयरी घेयना न्हवरे पळोवन वयता पूण ताका मांदना हेंच उरलेलें आहा आजून पासून असल्याक येयलेलें आसा उपरांत थोडो लोक येयलेलो आसा मोगाच्या बाब म्हणटो देवा म्हाका न्ही मोटरसायकल आहा ती पोन्नी चलना सारकी देवा म्हाका गाडी दी कार दी गिव मी कार ओ गॉड आनी ताका लागून लोक चर्चीन येयलेलो आसा जेच्या फुड्यान जेजू तुका कार दितलो म्हूण आनी कितें दितलो म्हूण हेवूय रॉंग रिजन जावन आसा मोगाच्या बाब म्हणून आनी थोडो लोक येयलेलो आसा मोगाच्या बाब म्हणून जेच्या फुड्यान येवं जाल्यार तुका जाय ती प्रॉस्पेरिटी दितलो पयशे दितलो जायते ब्लेसिंग दितलो आनी हेवूय जावन आसा रॉंग रिजन कित्याक जेजून खूब सांगलेलें आसा तुज्यान देवाचो आनी पयशांचो मोग करूंक जायना
जेजून खूब सांगले आसा तुझे treasure, lay not your treasure on earth, but lay up your treasure in heaven. आणि थोडो लोक मोगाच्या भावान येयलो आसा, म्हाका जेच्या फुड्यान येवं जाल्यार हांव ब्लेस जातलो, 1 2 3 4 घरां मेवतली. हेवूय रॉंग रिजन जावन आसा मोगाच्या भावान तो जेच्या फुड्यान लोक येयलो आसा. आणि जेजू असल्या लोकांक खरें कोत्ता. आणि थोडो लोक कितें, हांव जेच्या फुड्यान येवं जाल्यार म्हाका हा जे पी सगळें म्हाका मेवतलें. आनी हेवूय जावन आसा रॉंग रिजन मोगाच्या बाबंदो हांव आनी तूं जेच्या फुड्यान येयल्लो आसा. आनी आयच्या दिसाक आमी शिंगतले जेजू कितें सांगतालो तो. आमी पळयता मोगाच्या बाबून जेजून एक्झॅक्टली लोकांक रिब्यूक केला, जो लोक द पीपल हू सीक जीसस फॉर मॅटेरियल थिंग्स, the people who seek Jesus only for material and not for their savior. जेजू कित्याक जा मोगाच्या बाबंदो. आनी आयच्या दिसाक मोगाच्या बाबंदो हांव तुमकां सांगतलो जेजू तुका आनी म्हाका कित्याक 5 रिजनाक लागून तुका जेजू जाव. यू नीड जीसस फॉर 5 रिजन. आनी आमी पळयता जेजू हिंगा रिब्यूक कोत्ता. जेन्ना जेजून सबार उंडे आनी नुस्त्याची मिलाक केली. जीसस did miracle over here and feed many people, and then they come to seek Jesus. उपरांत ते जेजूक पोत्तून सोदूंक येयले. कित्याक लागून? सरोंडार म्हूण? नो. कित्याक लागून? लिसन, जेजू आमकां सांगता कित्याक लागून ते आपणाच्या फुड्यान येयले ते. And Jesus answered us, John chapter 6 verse 26. And Jesus answered them and said, Verily, verily, I say unto you, खरेंच हांव तुमकां सांगता, ye seek me, not because ye saw the miracle, but because ye did eat the loaves and were filled. तुम्ही म्हाका सोदूंक येयल्या म्हजे मिलाग्री पळोवन म्हूण न्हय. जरी तर म्हाका अवकलो तुमी, जर तर हे मिलाग्री कोत्ता ते तुमकां खबर आसली जाल्यार हांव कोण तो. जरी तर तुमकां खबर आसली जाल्यार what is this miracle proof? This miracle is proving me I am the Messiah. हे मिलाग्री तुमकां कळलें जाल्यार कसले ते. हे मिलाग्री कोण कोत्ता? हाली देव कोत्ता. हें तो तुमकां कळलें जाल्यार तुमी म्हाज्या फुड्यान साल्वेशनाक येतले आसली म्हणटा. This miracle proof, my friend, that Jesus is the Son of God. असले मिलाग्री कोणाच्यान करूंक जायना आनी केन्नाच कोणेच करूंक ना आनी केन्नाच कोणा जावपाक ना मोगाच्या बाबंत असले मिलाग्री. ताका लागून जेजूचे मिलाग्री युनिक जावन आसा. खंयच्याच आपोस्तलान पासून करूं ना हे भाशेचे मिलाग्री. आनी ताका लागून हांव पळयता जेजू म्हणटा, जर तर तुमकां कळलें म्हज्या मिलाग्री वरवीं हांव कोण तो, पूण ना, तुमची मांड हाली कित्याचेर दवरलेली आहा. म्हाज्या बरें येवं जाल्यार तुका कितें मेवतलें? जेवण मेवतलें, उंडे मेवतले. अरे काम कोणाक करपाक जाय? Who want to work? हेचे बरें येवं जाल्यार आमकां हें सगळें मेवतलें. मॅटेरियल थिंग. जेजू मल्टिप्लाय कोता. उंडे, नुस्तें कोणाक वचोंक जाय नुस्तें मारपाक, कोणाक वचोंक जाय होन्नान उंडे बसपाक, हेच्या बरोबर रावया. हो शॉर्टकट आनी फ्री दिता सगळ्या लोकांक. आनी ताका लागून म्हाका भाव म्हणतो, these people come to Jesus in wrong way. आनी म्हाका भाव म्हणलें, लिसन, आयज घोडे तुवें आनी तोच येयला आसतलो मॅटेरियल सोदपाक. I ask you, my friend, please, in this last day, seek God. जेजूक तूं सोद म्हज्या भाव भयणां. आयज तो रॅप्चर जालो जाल्यार हें सगळें तूं सांडून वयतलो मोगाच्या भाव म्हणटा. If the rapture took place today or tonight, you're going to leave everything what you have. There was one man in the Bible. बायबलाचेर एक मनीस आसलो, ताका म्हणटा बारूक. आनी असल्या सिट्युएशनान तो येयलो मोगाच्या भाव म्हणटा. बारूक लव गॉड. पूण जेन्ना तो असल्या सिट्युएशनान येयलो, ही वॉज टेम्प्ट टू लव द वर्ल्ड. हे संवसाराचे वस्तूंनी तो टेम्प जालो आनी ताचो तो मोग करूंक लागलो आनी ताचेर ताचो दोळो गेलो. उपरांत देव ताका कितें सांगता तें पळय मोगाच्या भाव म्हणटा. बूक ऑफ जरमिया chapter 45 verse 5. Baruch loved the Lord. He was with Jeremiah prophet. And देवाचे उतर जर्मियाक येयलें. सांग म्हण बारूकाक. लिसन कितें म्हणटा तें. Seekest thou great things for thyself? Seek them not. For behold, I will bring evil upon all the flesh. बारूकाक कितें सांगता देव? बारूक, तूं ह्या संवसाराचे वस्तू सोदता, मॅटेरियल थिंग सोदता, सोद नाका. कित्याक हांव ह्या संवसाराचे जजमेंट हाडपाचो आसा. ह्या संवसारान कितें आसा तितलें हांव डिस्ट्रॉय करपाचें आसा.
Say the Lord, but thy life I will give unto thee for pay. पण तुझ्या लाईफ आपण सालवार कोत्तलो मोगाच्या बाबंदो. बारूक tempt to love material thing. आणि जेजू म्हणता कितें म्हणटा? जेजू तें सांगता मोगाच्या बाबंदो. हे सगळे संवसाराचे वस्तू सोदता ते जेंटायल जावन आसा, अनबिलिवर जावन आसा. तुजो बापाक खबर आसा देव तुका कसो प्रोवाइड करूंक जाय तो मोगाच्या बाबून. ताका लागून जेजू सांगता प्रे टू द लॉर्ड, गिव अस टुडे आवर डेली ब्रेड. म्हजो दिसपटो दी म्हूण मागणें कर म्हूण सांगलेलें आसा जेजून आमकां. आनी मोगाच्या भावंदो पळयता हांव बायबल सांगता लव नॉट द वर्ल्ड. संवसार आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करूं नाका. बायबल कितें सांगता आमकां? बिलिवरांक कमांडमेंट कितें दिलेलो आसा? इफ ई then be reason with Christ, seek those things which above. हुंचे वस्तू सो सांगलेले आसा heavenly things. कसो हांव म्हज्या सोम्यांक प्लीज करतलो काय? कसो हांव तेजो मोग करतलो काय? कसो हांव तेजें उतर आसतलो काय? कसो हांव तेजो गवायकी जातलो काय? कसो हांव दुसऱ्यांच्या मदीं हांव जेजूची विटनस दितलो काय? कसो म्हाका पळोवन दुसरो लोक क्रिस्तांव सभेक येतलो काय? ही चिंतना तुज्या भितर आसूं दी म्हणलेलें आसा. स्वर्गार कितें जाता देवाचो वील जाता तेच परी बायबल सांगता इफ देन बी रिजन विथ क्रायस्ट सीक दोज थिंग्स. सोद म्हणटा खंयच्यो वस्तू? संवसारांतले ना, स्वर्गीचे वस्तू. आनी ताका लागून आमी पळयता मोगाच्या बाबंदो ऑल हे सगळे प्रॉफेट ओ इवन इब्राहिम, आयझॅक, मोगाच्या बाबंदो देव ताका पर्सनल वळखतालो आनी देवाची फेलोशीप ताका आसली. But at the end of the time, they learn only one lesson, my friend. This great Pharaoh, my friend. Pharaohs of faith. Abraham, Isaac, Jacob, and all these people. Listen, Hebrew किती सांगता पळयता मोगाच्या बाबंदो. देवान ताका इवन प्रॉमिस लँड प्रॉमिस केलेले अब्राहम ही लँड सगळी तुजी जावन आसा. पळयला कितलो व्हरतो देव तो? फ्री लँड. आय तूं लँड जेव जाल्यार धाकटोच कुडको कितले लाखांचे लाख जातले. पूण गॉड हॅव गिवन इब्राहिम होल लँड ऑफ इस्रायल एज अ फ्री गिफ्ट. पूण इब्राहिम आनी ताची मायंड हुंय आसली. बायबल कितें सांगता? लिसन माय फ्रेंड, हे संवसाराचेर मायंड नासली म्हणटा तेची. जसो लोक संवसाराची चिंता जेंटालाचे भशेन ना. अब्राहामाची मायंड हुंय नासली. इब्राहिम मायंड फिक्स ऑन वे? On earth? No, in heaven. Listen. For they that such thing declare plainly that they seek country. Which country sotal they? And truly if they have been mindful of country which whence they come out, they have had opportunity to return. But now they desire better country. Which country? That is heavenly country. स्वर्गीची कंट्री ते सोदताले. ते जाण आसले मोगाच्या बाबंदो हो संवसार आमचो घर न्हय. ओ आमी रावतात अर्थ आमचो जागो न्हय. आमचो जागो हर हुंय आसा स्वर्गार. आनी जेजू तेंच सांगता मोगाच्या बाबंदो. हाचो हुस्को कित्याक तुका? हाल्यां कितें घालतलें कितें जावचें ना. तुमी पळयलां मोगाच्या बाबंदो ह्या संवसारान तुवें आनी हांवें देवाक आर्गां दिवपाक जाय. कित्याक असलो लोक आसा ह्या संवसारान सपाल लोकांक कोणें जेवपाक ना, खावपाक ना, न्हेसपाक ना, पिवपाक ना, गाडी ना, सायकल ना, कितेंच ना, लायट पासून ना. आय तुका म्हाका जायतें दिलेलें आसा. कितलो हांव आभारी जाल्लो आसा काय? कितलो हांवें देवाक थँक्यू म्हणला काय? देवा तुवें म्हाका दिलें देवा. हें सगळें तुजें जावन आसा देवा. पूण असलो लोक आसा देवा संवसारान जे ताचे लागीं जेवपाक ना, खावपाक ना, पिवपाक ना, मोचें ना, हाडू ना, कितेंच ना देवा. तुका हांव थँक्यू दिता. कितलो हांवें म्हणला काय देवाक? आमी चुकले मोगाचे बाबंदो. आनी अब्राहम हे सगळे तेचे दोळे खूंय आसले? हेवनली कंट्रीचे, नॉट अर्थली कंट्री. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा मोगाचे बाबंदो बट सीक ye first the kingdom of God. कितें म्हणटा? सीक द फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड. सीक God first in your life. Give God first place in your life, in all in your area. बायबलाचेर कितें म्हणलेलें आसा? हांव देव आनी म्हज्या भायर देव ना. कितें म्हणलेलें आसा मोगाच्या बाबंदो? हांव एकलोच देव. मोगाच्या बाबंदो देव तुज्या नंबर जिवितान नंबर 1 जाला. पयलो जाला सीक. कितें म्हणल्यार सोद. द फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड. पयलो देवाक सोद, ताचो रूल सोद. Let the God be first in your life.
आनी उपरांत देव तुका प्रोवायड करतलो म्हणलेलें आसा. देव तुका एड करतलो म्हणलेलो आसा. आनी बायबल आमकां सांगता Matthew chapter 2. And Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, all thy soul, and all thy mind. तुझ्या सर्वेस्पराचो कसो मोग कर? सगळ्या तुझ्या कितें? सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुझ्या मनान. आनी तें जेजूस सांगता पयलो म्हणटा देवाक सोद. आनी पळयता केन्ना किंगडम सोदतलो जाल्यार त्या राजाक तुवें पयलो सोदूंक जाय. अदरवायज तुका ती त्या गांवान एंट्री ना. कित्याक तो कितें तो राजा त्या गांवान रूल चलयता ती कंट्री तेजी जावन आसा. आनी सर्गूय जावन आसा देवाचो आनी देव जावन आसा खरो राजा, किंग ऑफ किंग. आनी आयच्या दिसाक मोगाचें बाब बंधू आमी हें पळयतले हांव हें आयच्या दिसाक आमी पळयतलें तें सीख म्हणटा तें उतर पयलें. आनी उपरांत नेक्स्ट टायम आमी पळयतले किंगडम ऑफ गॉड. आनी तेज्या उपरांत आमी पळयतले हांव दुसरे पार्ट रायचसनस and all things shall be added म्हणटा तें उतर आमी दुसरे पार्ट पळयतले. तर आयज आमी पळयतले हांव सीख म्हणटा पळय तें उतर. आनी कित्याक लागून 5 रिजनाक लागून मोगाचे बाबंडो यू हॅव टू सीक गॉड. पयलें जेजून कितें सांगलां? सीक द किंगडम ऑफ गॉड. दॅट्स मीन सीक गॉड. देवाची राजवटकी पयली सोद. देवाक पयलो सोद. देव तुझ्या जिवितान नंबर 1 जावन दी. ताचो रूल, ताचे कायदे, ताचे उतर. जेजून खूब सांगलेलें आसा म्हाज्याहून चड पायचो, मायचो, भावाचो, भयणाचो मोग करता तो म्हाका लायक नो म्हणलेलो आसा. दॅट पर्सन इज नॉट बिलोंग टू मी. दॅट इज आयडॉलट्री माय फ्रेंड. मुर्तीची पुजा जावन आसा ती. देवाच्यान चड तूं खंयच्याच वस्तूक पयलो धरता ती जावन आसा मुर्तीची पुजा. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबंदो आयच्या दिसाक आमी पळयतले कितें Seek God first. Listen, Bible कितें म्हणटा पळय तें. Psalms 14:2 कितें म्हणटा? The Lord look down from heaven upon the children of men. देव म्हणटा स्वर्गासून पळयता to see if there were any that understand and कितें seek the Lord. देव म्हणटा स्वर्गार सुद्दां पळयता कोण तरी शाणो आसा काय? म्हाका सोदता तसलो कोण आसा काय? The Bible आमकां सांगता मोगाचे बाबंडो listen, God have promised the people of Israel, even they God scattered them all over the world. देवान ताका सांगून दवरलेलें आसलें हांवें तुमकां खंयच्या राष्ट्रांनी पासून शेणयलें जाल्यार व्हरोन, पूण जर तर तुमी रिपेंट जाव जाल्यार if you repent wherever you are and if you seek me I will find. Listen, but if from thence thou seek the Lord thy God. देवान सांगून दवरलेलें आसा मोइसेसा वरवीं खंयच्या तुमी गांवांक आसा आनी तेन्ना तुमी तुमचे पातक अवकलें जाल्यार आनी म्हाका सोदूंक लागलो जाल्यार thou shall find him if thou seek him with all thy heart and all thy soul. देवान कितें सांगलेलें? सगळ्या तुज्या काळजान म्हाका सोदी जाल्यार त्या घराक त्या गांवान तुका कळलें तुवें फातक केला म्हूण हांवें चूक केली म्हज्या देवाचेर. जो म्हाका देव इतलो बरो आसा म्हाका राखता, जिवीत दिता, उस्का दिता आनी हेचेर हांवें पातक केलां. आनी देवान सांगलें जर तर तुमी सोदीत जाल्यार म्हाका हांव तुमकां मेवतलो. लिसन मोगाचें बाब म्हणटो Paul gave warning to all people. सगळ्या राष्ट्रांच्या लोकांक तो कितें दिता? वॉर्निंग दिता. कोण मुर्त्यांक वर्शीप करता मोगाचें बाब म्हणटा मुर्ती जावन आसा हातीन केलेली वस्तू. देवाक कोणाच्यान करपाक जायना हातीनी. पळयता हांव कोदेल म्हाका करूंक शकना पूण हांव कोदेलीक करूंक शकता. आनी ताका लागून पॉल वॉर्निंग दिता God that made the world and all things therein, seeing that he is the Lord of heaven and earth, dwell not in the temples made with hand. मनशाच्या मंदिरांनी चर्चींनी मंदिरांनी देव केन्ना रावना. ती हाली बेश्टे मुर्ती जावन आसा हातराचे लाकडाचे मनशांनी केलेली ती. आनी उपरांत सांगता नीदर इज वर्शीप विथ हँड. मनशाच्या हातींनी ताका कितेंच नाका मोगाच्या बाबंत वर्शीप केलेली. ओ देवाक मनशाच्या हातीन करून वर्शीप करपाक जायना. ओ देवाक कितें नाका तुजें सॅक्रिफाय नाका, बलिदान नाका, कितेंच नाका. पोत्तें जाल्यार देवाक कितें उणें ना म्हणटा. गरज म्हणलेली देवाक ना. गरज कोणाक आसा? म्हाका आनी तुका. देवाक गरज ना. दो ही नीड एनीथींग ताका कितेंच गरज ना. पोत्तें जाल्यार तो आमकां सगळें लायफ दिता, ब्रेथ दिता एंड ऑल थिंग्स.
and made one man blood of all nation. एका मनशा वरवीं आदामाच्या वरवीं आख्या संवसाराच्या लोकांक तेणें एकूच रगत दिलें. तूं हुंयचे कोण वच, सगळ्यांचें रगत एकूच जावन आसा. मुस्लीम हो हिंदू, कावो धवो कोणूय तो जावं, सगळ्यांचे भितर तांबडें रगत आसा. एकूच कलर देवान केलेलो आसा सगळ्या रगताचो. आनी तेणें कितें केलें, and he put a boundary each and every nation. And listen, कितें म्हणटा verse 27, that they should seek the Lord. तांणी सोदपाक देव म्हणलेलो आसा म्हूण. हे मोबाच्या वरवीं गॅलेक्सी, सन आनी मून ही बेश्टी जावना मोगाच्या बाबंदू. तेका डिझायनर आसा. तूं कोणें फोन आसा पळय तो घरा कोणें, तुका दिसता तो फोन बेश्टो ऑटोमॅटीक जाला, गार्डनान बेश्टो येयलो आसा ओ पडलेलो आसा भितर, ओ बेश्टोच आहा तो सर्गा सोड्यान झूम करून तुज्या घरान पडला दिसता तुका, ओ तेका डिझायनर आसा खंयच्या कंपनीन गेला. तेच पळय मोगाच्या बाबंदू. देव आसा म्हूण कशें कळटा, ताच्या उतरा वरवीं आनी हे क्रिएशना वरवीं सन एंड मून एंड द स्टार ही बेश्टी जावन ताका डिझायनर आसा मोगाच्या बाबंदू. आनी पळयता हांव सन केन्नाच क्लोज येयना, अर्थाच्या आनी अर्थ केन्ना सनाच्या क्लोज येयना. देवान ताका थिंगाच दवरलेलो आहा, बाउंड्री दवरलेली आसा. कितलो देव पावरफुल जावन आसा मोगाच्या बाबंदू. आनी हें पळोवन बायबल सांगता that they shall seek the Lord. आनी जर तर ते सोदीत जाल्यार कितें, after feel him and find him though he कितें not very far from every one of us. देव चड पयस ना, देव फुड्यान आसा. कित्याक तो ओमनी प्रेझेंट जावन आसा, omniscient and omnipotent God. And listen, मोगाच्या बाबंदू, book of Hebrews सांगता, but without the faith भावार्ड नासतना it is impossible to please him. He that come to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. कोण पळय सोदता ताका तो रिवॉर्ड दितलो म्हणलेलो आसा. देवाक कित्याक समजा, तो म्हजो रचना देखून तेणें म्हाका रचला. आनी लिसन मोगाच्या बाबंदू, दुसरें रिजन कित्याक आमी सोदूंक जाय देवाक, कित्याक आमी मोगाच्या बाबंदू वीक जावन आसा. आमच्या हे कुडीन आमकडे कितेंच जायना मोगाच्या बाबंदू. वी आर वीक. आमी गोळे सबार आमची बोडाय सांगता जायत, पूण देवाच्या बगत तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं कांय जायना म्हज्या बाबंदू. आय विल टेल यू, तूं तुजें सगळें कुडीन करूंक शकता, पूण एक दीस असलो टायम येतलो, यू आर फेलियर माय फ्रेंड. यू कॅनॉट डू नथींग. आनी हे भाशेन मोगाच्या बाबंदू एक स्टोरी आहा बायबलाचेर. आनी आमी पळयता जेहोशाफात म्हणटा पळय तो किंग, जेन्ना पळयता सभा लोक दुसऱ्या राष्ट्रांचे ताका अटॅक करूंक येयले तेन्ना कितें जालें, द चिल्ड्रन ऑफ मोब, चिल्ड्रन ऑफ एमन, अमोनाइट्स कम टू अटॅक जुडा. आनी ताणें पळयलें मोगाच्या बाबंदू हेल्पलेस जावन आसा. आनी त्या सिट्युएशनान ताणें कितें केलें, तो पाद्रीच्या फुड्यान वचोना, खंयच्या प्रिचराच्या फुड्यान वचोना. आनी कितें केलें, लिसन, जेहोशाफात फियर, पयलो तो भिलो. ताणें चिंतलें, देवा म्हजे लागीं जायना हें कोणें झगडपाक. आय एम फेलियर, आय एम वीक जावन आसा ट्रबल टायमार. and set himself to seek the Lord. आनी कोणाचो आदार सोदूंक गेलो तो पयलो देवाचो मोगाच्या बाबंदू. and proclaim fast to all Judah. पळयला मोगाच्या बाबंदू. even Jehoshaphat, he's a godly king. पण तेणे पळयलें ह्या सिट्युएशनाच्या टायमार, डेंजरस टायमार, I cannot face the enemy. So he went to seek the Lord. आणि तेका लागून आमी पळयता मोगाच्या बायबल सांगता देवान प्रॉमिस केलेलो आसलो इस्रायलच्या नेशनाक. Jeremiah 29:13, and ye shall seek me and find me when ye shall search for me with all your heart. तुमकां सगळ्या काळजान सोदी जाल्यार देव म्हणटा हांव तुका मेवतलो हो प्रॉमिस केलेलो आसा. आनी तेका लागून आमी पळयता मोगाच्या बाबंदू बायबलांक सांगता फर्स्ट क्रॉनिकल्स 16:11, सीक द लॉर्ड. आनी कितें, कोणाचें स्ट्रेंथ, तुजें आनी म्हाजें ना, मनशाचें ना. सीक द लॉर्ड एंड हीज स्ट्रेंथ. Seek his face continually. Continually. Look unto Jesus. Look unto God. आणि उपरांत मोगाच्या बाबंदू हांवें आनी तुवें कित्याक सोदूंक जाय देवाक, कित्याक लागून आमी पातक केला आनी आमची पातकां देवाक ऑफेंड केलेली आसा.
आमच्या पातकांनी देवाक आमी दुखयलो आसा मगोच्या बाबा चित जर तर तूं कोणाचो मोग करता काळजां सुटया आनी ती बायल ओ घोव तुजो ओ चेडो तुजो मोग करता आनी सपोज तेणें तुका दुखयलो जाल्यार कितें म्हणलें जाल्यार तुका कितें कितें भोगचें ना काळजाक तुजे घाव पडटलो दूख भोगतली तेच परी मोगाचो भाव म्हणदो आमी देवाक सगल्यांनी दुखयलो आसा आमच्या पातका वरवीं आमी फोटी मारल्या जास्ती मारल्या आमी आमकां जियेल्या देव आमच्या जिवितान नंबर 1 जावना आमी देवा पासत जियोवना आमी आमच्या पासत जियेला आमी आमकां सॅटिस्फाय करपाक आमी ह्या संवसारांतली वस्तू आमी सोदल्या आमची मागणी पासून असली जालेली आसा आनी तेका लागून मोगाच्या बाब म्हणून आमी आमच्या पातकांनी देवाक ऑफेंड केलो आसा आनी तेका लागून आमी सोदूंक जाय लिसन होसेयान कितें म्हणलेलें आसा 5:15 I will go and return to my place. देव म्हणटा आमी पळयता जेन्ना तेणी देवाक नाकारलो God said I'm not going to show myself to them. हांव आनी ताका मेवपाक ना आनी ही प्रॉफेसी जावन आसा जेजूची जावन आसा जेन्ना इस्रायलच्या नेशनान जेजूक रिजेक्ट केलो तेन्ना जेजू मरण कोण जिवन जावन कोण खूंय गेलो स्वर्गात गेलो आनी तो केन्ना ताका दिश्टी पडपाक ना अनलेस तेणी रेकग्नायज केल्या बगर आपणी चूक केल्या म्हूण ताका रिजेक्ट केला म्हूण ताका फुरसाचेर मारला म्हूण आनी आजून पासून आमी ताका एक्सेप्ट करूंक ना म्हूण हे इस्रायलच्या नेशनांनी आख्ख्या लोकांक कळोंक जाय आनी तेणें एक्सेप्ट करूंक जाय मोगाचें बाब म्हूण तूं लिसन कितें म्हणटा आय विल गो रिटर्न टू माय प्लेस टील दे एक्नॉलेज दॅट दे ऑफेन्स till they recognize they have sinned against him and kide and seek my face in their affliction and they shall seek me early कित्याक लागून आमी पातक केला आनी ह्या पातकांनी मोगाच्या बाब म्हणटो आमी पळयता जर तो देवान तुका सोडलो जाल्यार संवसारान कोण आसा कोणूच ना मोगाच्या बाब म्हण तुका आनी तेका लागून आमची पातकां जेन्ना आमी कोत्ता ती ऑफेंड कोत्ता देवाक आनी देव म्हणटा यू सीक मी हंबल जा आनी सीक कर म्हाका आनी आय वील फॉरगिव युअर सीन आनी तेका लागून आमी पळयता आमची पातकांनी देवाक आनी तुका आनी म्हाका सेपरेट केलो आसा मोगाचो बाब म्हण तूं द लॉर्ड हँड इज नॉट शॉर्टेड देव म्हणटा म्हजे हात मोठे जावना तुका हेल्प करपाक म्हजे हात मोठे जावना तुका प्रोवायड करपाक पूण तुज्या पातकांनी लिसन एंड कॅनॉट दॅट इट कॅनॉट से neither is his ear is heavy that cannot hear देव म्हणटा मागणे आयकपाक रेडी आसा तुका हेल्प करपाक रेडी आसा बट युअर इनिक्विटी हॅव सेपरेटेड बिटवीन यू एंड युअर गॉड एंड युअर सीन हॅव हीड हिज फेस फ्रॉम यू दॅट ही वील नॉट हियर आनी तेका लागून देवाक हांवें सोदूंक जाय कित्याक हांवें कितें केलेलें आसा देवाचेर पातक केलेलें आसा आनी पातका वरवीं आमी ताका ऑफेंड केलो आसा मोगाचें बाब म्हणून आनी लिसन बिफोर आय क्लोज देवाक आमी कित्याक सोदूंक जाय बिफोर इट्स टू लेट बिफोर वी डाय आमी मोच्च्या पयलो सोदूंक जाय मरण कोण न्हय मोगाचें बाब म्हणून तूं वन्स यू क्लोज युअर आयज देर इज नो होप लिसन कितें सांगता केन्ना सोदूंक जाय Seek ye the Lord while he may found. Call upon him while he is near. So देवाक तुका तो कितें Seek the Lord. Seek ye the Lord while he may found. तूं मोच्च्या पयलो देव तुका कितें मेळोंक शकता आतां तुवें ताका उलो मारत जाल्यार कित्याक केदो आमी आजलेले आसा God is not very far from us. Seek the Lord while he found. तूं उलो मार ताका मोच्च्या पयलो आनी तो तुका मेवतलो आनी तेका लागून मोगाचें बाब म्हणटा मोच्च्या पयलो तुवें देवाक सोदूंक जाय कित्याक जेजून खूब सांगलेलें आसा कितें म्हणलेलें आसा And Jesus said, John chapter 8 verse 21, then Jesus said again unto them, I go my way, and ye shall seek me. हांव मरण कोण वयतलो म्हज्या बापाच्या फुड्यान आनी उपरांत तुमी म्हाका सोदूंक लागतले Ye shall seek me and shall कितें Ye shall seek me and shall die in your sin. Whither I go ye cannot come. जेजू म्हणटा तुमकां चड लेट जातलो मरण कोण तेन्ना तुमी म्हाका सोदूंक लागतले हांव तुमकां मेवपाक ना पूण तुमी तुमच्या पातकांनी मरतले आनी ज्या जाग्यार हांव वयता स्वर्गार वयता त्या जाग्यार तुमी येवपाक शकना अनलेस तुमी म्हाका
सीक केल्या बगर पयलो मोच्चा पयलो तेका लागून मोगोचे भाव बंधू लास्ट जावन आसा कित्याक लागून आमी देवाक सोदपाचो बिकॉज वी आर गॉन अस्ट्रे एक शीप शेणलेलो आसा ते पळय आमी सगळे शेणलेले आसा आमी सगळे एका मेंढरो शेणटा पळय रानान खंयच्या जाग्याचेर वाट तेका खबर आसना पत्तून येवपाक मोगोचे बाब म्हणटो ह्या शिपांक सदांच शेपड जा गवडी जा तांकां लीड करपाक आनी गवडी नासतना कितें जाता दे कॅन लॉस्ट आनी तेका लागून मोगोचे बाब म्हणटो आमी हे सगळे शेणलेले आसा आनी तेका लागून आमी सोदपाक जाय लिसन कशें शेणलेले आसा आमचे प्रायडीन आमची प्रायड जी इतली डेंजरस जावन आसा आमच्या भितर आसा ती आमची प्रायडीन आमकां केन्नाच हंबल जावपाक दिवना मोगोचे बाब म्हणटा आमी शेणल्या आनी बायबल सांगता Psalms 10:4 the wicked through the pride of his countenance will not seek after God देवाक सोदिना कित्याक ताच्या प्रायडीन ताका लायक जायना देवाचें उतर ताका कार्य करपाक ताका लायक जायना जज कोण नाका म्हणटा कित्याक जावन आसा ही जज कोण नाका म्हणटा पळय ती जावन आसा मनशाची प्रायड जेन्ना देवाचें उतर सांगता आमकां जज कर म्हणून आनी इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन माय फ्रेंड बायबल सांगता जेन्ना आमी प्रायड आसता तेन्ना आनी देवाचें आमकां हंबल जायना तेन्ना साल्वेशन कितें जावन आसा लिसन Psalms 119 verse 155 salvation is far from the wicked कित्याक for they seek not thy statute कित्याक ते देवाचें उतर सोदिना देखून only it is humbleness my friend only it is humbleness my friend आनी तेका लागून बुक ऑफ रोमन म्हणलेलें आसता इट्स written there is none righteous no not one आनी कितें there is none that understand and there is none that seek after God देवाक सोदतलो कोण ना आमी कितें सोदता संवसाराची वस्तू मॅटेरियल थिंग संवसारान हांव कशें शान जातलो संवसारान हांव कितें करून दवरतलो पयशे कितले बांदतलो हें बांदतलो तें बांदतलो आनी तेका लागून बायबल सांगता देवाक खरें कार्ड जावन सोदतलो एकलो पर्याय ना मोगोचे बाब म्हणटो we are all failure we seek our own देवाक सोदला मोगोचे बाब म्हणटो देव नासतना तुजे लागीं पावल पासून काडूंक जावपाक ना देव नासतना तुजे लागीं पावल पासून मारूंक जावचें ना बाब म्हणा कित्याक देव जावन आसा सगळें तुज्या जिवितान तुका खंयच्या रानान पासून व्हरून उडयलो जाल्यार if someone have take you into the very high mountain and there is no water and nothing is there but God, if the God is with you my friend he can provide you my friend and put the Old Testament Elisha देव तांकां प्रोवायड करतालो कावयाक पासून दिवन जेवण ताणें धाडलें मोगोच्या बाब म्हणटा प्रोवायड आनी ताका लागून खरो बायबल सांगता सोदतलो देवाक एकलो पर्याय ना मोगोचे बाब म्हणटा आनी आमी पळयता ताका लागून आमकां सोदूंक जायना देखून कितें म्हणटा देव जेजू ह्या संवसारान येयलो मोगोचे बाब म्हणटा तुका आनी म्हाका सोदपाक तुका आनी म्हाका त्या किंगडमान हाडपाक आनी तोच तुका आनी म्हाका हेल्प करता देवाची किंगडम सोदपाक कित्याक मनशा कडेन जायना मोगोचे बाब म्हणटा किंगडम सोदूंक कित्याक मनशाक खबर ना मनीस लॉस जालोलो आसा आनी तेणें तुका आतां म्हाका हेल्प करूंक जाय मोगोचे बाब म्हणून आनी ताका लागून जेजू सांगता Luke 19:10 for the son of man is come to seek कितें सोदपाक and to save that which was lost कोण lost we are all lost आमी सगळे लॉस्ट जाल्या I ask you my friend तूं तुज्या काळजा सोडे देवाक सोदता जेजू सांगला seek the kingdom of God first seek God देवाक तुवें कित्याक सोदूंक जाय कित्याक God said I have made man for myself हांवें मनशाक रचला म्हाका लागून हांव तुज्या जिवितान नंबर 1 जावं दी आनी ट्रबल येता तेन्ना विकनस येता तेन्ना डेंजर्स येता तेन्ना तुज्या लागीं फेस करूंक जायना तुका कितें जाय त्या वेळार देवाचो आदार तुका जाय कित्याक ओन्ली गॉड थ्रू गॉड यू कॅन कॉन्कर माय फ्रेंड आनी उपरांत कित्याक देवाचेर तुवें पातक केलो ऑफेंड केला आनी यू हॅव टू सीक गॉड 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 बी मर्सिफुल टू बी आनी उपरांत कित्याक बिफोर इट्स टू लेट
बिफोर यू डाय. आनी कितें आमी सगळे लॉस्ट. आनी आस्क यू माय फ्रेंड, आर यू सिकींग गॉड विथ ऑल युअर हार्ट? सगळे काळजान देव देवाक सोदता? ओ तुका अर्द्या काळजान देव जाय? ओ तुका हे संवसाराचे मॅटेरियल जाय म्हूण तुका देव जाय? कित्याक लागून देव जाय मोगच्या बाब म्हणून तुका? वाय यू वॉन्ट गॉड? लिसन, जरी तर मोगाचें बाब म्हण तूं आतां देवाक सोदिना जाल्यार, यू नो वॉट वील गोइंग टू डू? बिफोर आय क्लोज, कितें सोदतलो? इफ यू डू नॉट सीक गॉड फर्स्ट इन योर लायफ, you know what will happen once the rapture took place. Eyes gole to trumpet आवाज जाल्यार मोबाचेर मोगाचे बाब म्हणतो, इफ यू नॉट सीक गॉड, जर तर तूं देवाक सोदूना जाल्यार कितें सोदतलो तूं? मरण, मरपाक सोदतलो मोगाचे बाब म्हणून तूं. जरी तर तुवें देवाक सोदूना, ताची किंगडम सोदूना जाल्यार you will seek death on that day. आणि बायबल सांगता ह्या संवसारान कितें घडटा तें पळोवन लोक भिरांकूळ जावन हिंगा थिंगा धांवन, लोक आबू जावन झगडी आनी मोड आनी कितें म्हणना एकामेकाक सफर आनी बुकेन लोक मरोंक लागता. तेन्ना मुखाचे बाब कशें तूं पळयतलो तुजे भाव धाकटे भुरगे मरता उपाशी घरान तुज्या लागीं कांयच ना. आनी तेन्ना बायबल सांगता लोक कितें करतलो? लिसन, त्या दिसांनी, इन दोज डे, बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 9 वर्स 6, and in those days shall men कितें seek death. मुनीस मरपाक करतलो मोगाच्या बाबून, ताका संवसार नाका, हे संवसारान रावपाक नाका. पण आयज मनशाक जाय संवसारान रावपाक, हें बांदूंक जाय तें बांदूंक जाय. बट इफ द रॅप्चर टूक प्लेस टुडे, माय फ्रेंड, यू नो वॉट पीपल इज गोइंग टू डू? पीपल आर गोइंग टू सीक डेथ. गॉड, I don't want to live on earth. Horrible, worse than the hell. They will seek God. No, ते देवाक सोदचे ना. They will seek death. आमी पळयता देवाक सोद म्हणलेलो आसा न्हय? येस, पूण हिंगा ते देवाक सोदचे ना मोगाच्या बाब म्हणटा. वॉट दे आर गोइंग टू सीक? दे सीक डेथ and shall not find. आनी डेथ पासून म्हणटाले म्हाका नाका, तूं साफर जा. तुवें देवाक सोदूंक ना, तुवें संवसाराक सोदला, तुवें संवसाराचें मॅटेरियल सोदला, देवाचें उतर सोदूंक ना, आनी मरण पासून धांवताले मोगाच्या बाब म्हणटा. पळयलां, मरण पासून धांवताले, म्हाका नाका, तूं साफर जा पळयलो. तुवें देवाची फकाणां केल्या, देवाची फकाणां केल्या, देवाची मकर केल्या, देवाक सोडून ह्या संवसाराक तुवें पयलो सोदला. Suffer now, and death will flee, or death will not found, and shall desire to die, and death shall flee from them. आणि मरण पासून धांवताले म्हणला. आमी पळयता केन्ना एक धांवता चोर, धांवता चोरून तो कोणाकूच मेवना, तेच परी मरण धांवताले म्हणटा लोकांच्या फुड्यान आसले. म्हणजे ते मरपाक कोत्तले पूण मरण मेवपाक ना, जीव दिवपाक कोत्तले पूण मरपाक ना. पळयलां, लोक सबार एका पुलाचे सोड्या उडी मारता आनी मरपाक इटेन हे संवसारान कितें घडटा पळय तें. पूण तो पडटलो, मोडटलो, हाडां मोडटलीं, पूण तो मरचे ना म्हणटा मोगाच्या बाब. हॉरिबल टॉर्मेंट, पेन आनी हॉस्पिटलांनी मोडी. कोण रस्त्यांचेर पडलेले आसा, मरोंक कोत्ता पूण मरना. आय आस्क यू माय फ्रेंड, हॉरिबल थिंग्स worse than hell, this will be in tribulation. Listen, my friend, and once you close your eyes, you will recognize one day, you will realize one day all these material things mean nothing in your life. All is matter is Jesus. तुका कळटलें मोगाचें बाब म्हणटा, once you close your eyes, हें सगळें पळय कितें आसा तें सगळें useless म्हज्या बाब म्हणटा तूं. सगळें एम्प्टी म्हज्या बाब म्हणटा तूं. Whatever you have, PhD, whatever you have, money, fame, and riches, and everything is useless without Jesus. जेजू नासतना तुजे लागीं कितें आसा तें सगळें useless, my friend. And you know what happened to the rich man? Do you know what happened to this rich man? He have everything what the world offered to him. ह्या संवसारान तेकडे सगळें आसलें मोगाचें बाब म्हणटा rich man. जे कितें तुकोडें म्हाकोडें ना त्या मनशा कडेन आसलें, पूण once he close eyes, एक पाट तो मरण करून मोगाचें बाब म्हणून तेजें सगळें सोडून तो गेलो. खूंय गेलो?
ज्या जाग्यार आनी होप ना त्या जाग्यार. And listen, Bible says, and he cried and said, Father Abraham, have mercy on me. It's too late. मोगाच्या बाबान जितो आसतना तेणें केन्ना देवाक सोदूंक ना. देवाचें राज केन्ना सोदूंक ना. तो हातालो जेयतालो मॅटेरियल तो सोदतालो सगळ्या दिसा संवसारांतले. हे संवसारांतले मॅटेरियल सोदताले मोगाच्या बाबान तो. आनी आतां ताका कळोन येयलें हे मॅटेरियल तेजे लागीं कितें आसा ते पयशे दूड सगळे उमते कळशार उदक सायबा. हे हांवें कितेंच हाडूंक ना मोत्ताना. हे म्हजे लागीं कांयच ना हे हेलान हांव भिकारी जालोलो आसा. आनी क्राय हॅव मर्सी that he sent Lazarus and he may dip the tips of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame. He realized, my friend, this material thing not help him. तेजे ग्रेस आसल्या संवसारान हे मरण कोण ताका कळलें रियल मिनींग तेज्या जिविताचो हे सगळें असलें तें कितेंच ताका हेल्प करूंक शकना मुगाच्या बापून. I will tell you, once you close your eyes, it will not help you anything, my friend. Listen, जेजून कितें म्हणलेलें आसा? For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his soul? कित्याक उपकता? मनशान आख्खो संवसार जिखलो जाल्यार तुका सगळे PhD आसा, ED आसा, मास्टर डिग्री केलेले आसा, टीचर एंड प्रोफेसर, ओल्ड सर, पास्टर, प्रीचर, पोप, प्रीस्ट. कित्याक उपकता हें सगळें? जेजू सांगता, if he shall gain the whole world and lose his soul, or what shall a man give exchange for his soul? कितें करूंक जाता हाडपाक तुजो सोल? कांय ना मोगाच्या बाबून. कितेंच ना, कांयच करूंक जायना मोगाच्या बाबून तूं. जेजू म्हणटा तुजी PhD, तुजे लागीं कितें आसा तें मॅटेरियल थिंग नॉट हेल्प यू म्हज्या बाबून. I will tell you, does not matter how much you have. हे सगळें तुजे लागीं कितें आसा तें मोगाच्या बाबून won't help you next life. The matter is only, do you know Jesus, the Son of God? जेजूक तूं वळखता. जेजू खरी ग्रेस काय जावन आसा तुज्या जिवितान. जेजू खरी ग्रेस काय म्हज्या बाबूणांदो. जेजूच्या बगर तुजे लागीं कितें आसा हे संवसारान, जेजू ना जाल्यार तुका कितें आसा हे संवसारान, हें सगळें वेस्ट ऑफ टायम. जेजू जावन आसा खरी ग्रेस काय ती. आनी जेजू हिंगा सांगता मनीस ताचो सोल लूज जावपाक शकता म्हूण. मॅन कॅन लूज हीज सोल, एंड सोल इज अ रियल पर्सन जावन आसा म्हज्या बाबूणांदो. And once you close your eyes, you will say, God, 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 be merciful unto me, O God. God, please help me, O God, help me, O God. God, I'm tormented in this flame. And God said, तुका इतलो टाइम दिलोलो, इतलो वेळ दिलोलो, तुवें केन्नाच म्हाका सोदूंक ना. इतली वरां तुवें संवसाराक सोदली, इतली वरां तुवें मॅटेरियल थिंग सोदूंक काडले, पूण म्हाज्या उतराक तुवें केन्नाच टायम दिवना. न्हय म्हूण म्हाका तुवें काळजां सोडे सोदूंक ना. And it will too late. And say, God, God, please म्हाका आनीक chance दी. God, give me another chance, oh God. I want to seek you, God. Please bring me out of this fire. God, God, God. And then you will know all this material thing is useless to save your soul. Nothing, my friend, useless. And take a long book of Proverbs sangta. Then they shall call upon me, God said. Upran te maka ulo kotel just a rich man ulo kotel hela raon. But I will not answer. They shall seek me only. Moron konte masaduk laktele. But they shall not find me. Ask him, my friend. Come today, Jesus. Jesus has come on earth to seek those who are lost, and we are all lost. I mean, so we lost. And we cannot do nothing. We are failure, not even one person, my friend. But this God has come on earth in order to seek you and save you. But in order to save you, my friend,
In order to forgive your sin, Jesus went to the cross. Jesus त्या खुर्साचेर गेलो, त्याने रगत वारयलें, and he came out of the grave. He defeated death. He is the only person who come out of the grave. Jesus जावन आसा, एकूच मनीस जावन आसा, एकूच जावन आसा, एकलो जावन आसा, तो होणांतलो भायर सरून येयला आपल्याच्या पावरान, and it proved that Jesus is Son of God, Jesus is God Almighty, Jesus is Almighty God. He is the one who conquered death. He is the one who defeated death, my friend. And because he defeated the death, Bible said, Jesus said, as I live, ye shall be live forever. Hallelujah. Oh, glory to God. Come on, church. Come on, church. I ask you, my friend, wherever you are, say, Lord, Lord, help me, Lord. Lord, please seek me, Lord. I'll share Lord. Please, maka help कर. I ask you, my friend. I ask you, my friend. Close your eyes. Close your eyes. एवढा आम्ही दोडे दापुया.